भावा बहिणीनो, परत आम्ही सोम्या मुखार हाजीर जाल्या. उंड्या रुपार जेजूको आराधन करच्याक फाटलो एक हप्तो भावा भयणीनो आम्ही कितली देवाची आशीर्वादां भोगल्यांत एक घडी बरो फाटीं पळोवया. सबार जणांनी आम्ही गेले त्या आयतारा याताच्या की उपरांत सोम्या कडे जायत्यो संगती मागल्यो. सोम्याच्या मोगाचो अनुभव केल्लो आनी ह्या सोम्याच्या अनुभवांत आमकां फाटल्या हप्त्यांत कितलो संतोष मेळ्ळा, कितलें समाधान मेळ्ळां. बाबा भयणीनो, आमकां देवान केल्लें सर बरेपणो देवाचो आशिर्वाद. आमी मालगड्यांच्या काळार तावन आपुरबायची संवय केल्या. मालगड्या कडेन आमी बेसांव दी बाबा, बेसांव दी माय, बेसांव दी डाडा, बेसांव दी मम्मी, या बेसांव दी अंकल, बेसांव दी आंटी. कित्याक आमी मागता ती देवाचें बेसांव आमकां दितात. देव आमचेर तांचे मरेपाद आशिर्वाद घालता. बाबा भयणीनो, आयच्या दिसा येंस आमी नियाळ करया. देवान अब्रामाक म्हणली उतरां, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तूं जातलो आशिर्वाद. बाबा भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद आमी जोडया. आयच्या ह्या आराधना वेळार उंड्या रुपार जेजू आमचे सांगता आसतलो, आमचे लागीं उलयतलो, आमचे लागीं आपली बोगनां वांटून घेतलो, आमकां आयकतलो. जेजू आमचे कश्ट पळयतलो, जेजू आमची मागणी आयकतलो. सगळें आमी ताचे कडेन सांगया आनी त्या देवाची आशिर्वादां आमचे खातीर ह्या संवसारी जिणेंत आमी दराण मागया. बाबा भयणीनो, जिवीत जिवंक मस्त कश्ट आनी ह्या कश्टी जिवितांत हर एक वाऱ्या वादळां उतरून वचोंक, हर एक कश्टांची मेटां उतरून वचोंक, हर एक रितीचे समस्या विरोध झुजोंक, हर एक वायट वटण्यां विरोध झुजोंक देवाच्या आशिर्वादा विना आमकां जायना. देखून आज भक्तीपणी भावार्थान देवाची दराळ आशिर्वादां आमी मागया. इतलें केल्यार पावना भाऊ भयणीनो. असो दुसरो वांटो जावन आसा. आराधन जावन आमी घरा वेतेल्या आमी हेरांक एक आशिर्वाद जायचे. आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सेस सामारांनी भाऊ भयणीनो आमी हेरांक देवाचो आशिर्वाद जायचे. थोबळ मात्र आमचे क्रिस्ती जिवीत सार्थक. तर आतां एक घडी बरो सोम्याच्या पांय तडी येवया. उंड्या रुपारचे जेजूको आमी आमकांच समर्पण दिवया. त्या सोम्याची आशिर्वादां जोडूंक आमचे काळीज आमी सोम्याक समर्पया. ते उक्तें करया आनी ह्या काळजांत देवाचो मोग भरोवन दी. आमचे जिवीत आशिर्वादांनी भरोवन दी. उंड्या आसच्या जेजूको आतां आमी स्वागत करया. आराधन करता सगळ्या ह्या काळजां मोका मोडचोता म्हज्या जिवितां. सेवा करता म्हज्या सर्वस्वां. हांव तयार आसां. तूंच म्हजो आसरो, तूंच न्हू जें
समाधान करता सगळ्या या काळजा मुखामोड सोता म्हज्या जिविता सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा सौम्या जेसू तूं म्हजें जिविताचें कोटें तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो खरो इश्ट वय सौम्या संवसारांत म्हजी म्हणली साबार जाणां आसात सौम्या तरी पूण हांव कश्टांत सांपडतना हांव बेजारांनी मोतीन बरोवन आसतना सलवणेन हांव कंगाल जातना म्हाका कोणूच ना म्हणलें भक्त आसतना जेसू तूं म्हजो आसरो कित्याक सौम्या हांव जाणा तूं म्हाका सांडिनाय कोणीच सांडल्यार हांव तुका सांडिसोना इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतली उतरां सौम्या म्हाका उडास येतात हांवूय पण आपल्या भुरग्याक सांडीत पूण सौम्या तूं म्हाका सांडिसोनाय म्हणलें हांव दृढ पात येता सौम्या तूंच म्हजो आसरो ह्या संवसारांत जेजू तूंच म्हजें सर्वस्व म्हाका कांय आशे ना सौम्या दुसरी जावं दी म्हज्यो संवसारी संगती तो म्हजो आसरो न्हय ते हांवें सोडून वचोंक आसा पूण सौम्या तूं म्हजें जिवीत तूं म्हजो आसरो तूं म्हजें कोटें वय सौम्या म्हजें जिवीत एका वाटेन पळयत आसतना हर एक दीस एक झुजू वायटाच्यो खोट्यो शक्ती हर एक दीस म्हजेर धाड घालतात नाका नाका म्हळ्यार पाताक म्हणलें म्हजें ती भितर रोमता सुखी करिना म्हण निर्धार करता सौम्या पूण हांव परत्यान सुखीन पडटा पातकान पडटा देवसाराच्या ताळण्यो सौम्या मेटान मेटा म्हाका येतात म्हजी कूड पतकाक ओडटा म्हजी मोत वायट चिंतनांक लोडटा म्हजें तोंड उतरां वायट उतरां उलोवंक करता आनी हांव झुजोन आसा अस्कत एक मनीस सौम्या आनी तूं जावन आसा सौम्या म्हजें कोटें कोण म्हाका बचाव करीत ह्या वायटांत हांव ह्या कोटेपणांत हांव कित्याक सौम्या ह्या संगतीचेर झुजिल्लो तूं एकलो मात्र तुवें मात्र संवसाराचेर जैत वेल्लें तुवें मात्र वायटाचेर जैत वेल्लें तुवें मात्र देवसाराक तुजेर अधिकार चलोवंक सोडूनाय बगार तुवें तांचेर अधिकार चलयलोय आनी हें रक्षणाचें कोटें सौम्या तूं म्हाका तुजे बगार हांव जिवंक शकना वय सौम्या तो म्हजो इश्ट म्हज्या इश्टा तुका हांव म्हजें जिवीत समर्पितां म्हजो इश्ट तूं तुजे लागीं म्हजी बोगणां वांटून काण घेवं हांव आयलां सौम्या म्हजो इश्ट देखून तुजे कडेन म्हजे कश्ट सांगूंक आयलां तूं म्हजो इश्ट देखून तुजे सांगता इल्लो वेळ करसूंक आयलां तूं म्हजो इश्ट म्हाका समजताय म्हणल्या खातीर म्हज्या मतींतली बेजारी सगळी तुजे म्हाका उक्ती करता तूं म्हजो इश्ट म्हणल्या खातीर कोणेय म्हाका सांडल्यार तुजेर हांव पात येता तुजेर विश्वास करता जेजो तुजेर हांव दुबाव करिना कित्याक तूं म्हजो इश्ट कित्याक जुवांच्या वांजेलान तुवें सांगली उतरां सौम्या आपल्या इश्टा पासून तूं जीव तेंचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना अध्याय 15 वाक्य 13 हांवें तुवें सांगलां सौम्या कितल्या पुर्बाची उतरां आपल्या इश्टा खातीर जीव दिवचो इश्ट तूं त्या खातीर म्हजे खातीर कुर्सार मेलोय असलो एक इश्ट सौम्या कोण म्हाका मेळ्ळा त्या संवसारांत कोण म्हजे खातीर जीव दिवंक तयार आसा कोण म्हजे खातीर आपल्या रगत व्हरूंक तयार आसा तूं मात्र न्ही गे सौम्या
तुवें मात्र तसली इश्ट दिले वय जेजू हांव तुका म्हजें जिवीत समर्पितां हांव तयार आसां जेजू हांव फाटीं पळयना तूं म्हजो रक्षक तूं म्हजो वैज तूं म्हजें सकत तूंच म्हजो देव तुंस म्हजो रक्षक तुंस म्हजो वैज तुंस म्हजी सकत तुंस म्हजो देव तुंस म्हजो रक्षक तुंस म्हजो वैज तुंस म्हजी सकत तुंस म्हजो देव आराधन करता सगळ्या या काळजान मुका मोडचोता म्हज्या जिवितान सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा हालेलुया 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 भावा भयणी एक घडी बरो आमच्या रक्षण जावनाचें कोटें जावनाच्या समयाचेर आमचो आसरो जावनाच्या आमच्या समयाचेर आमचो खरो इश्ट जावनाच्या ह्या समयाचेर आमचो रक्षक जावन आसच्या ह्या समयाचेर आमचो वय जावन आसच्या ह्या समयाचेर आमची सकत जावन आसच्या ह्या समयाचेर आनी आमचो मोगाळ देव जावन आसच्या ह्या समयाचेर आमची दिश्ट घालया ह्या समयान आमकां कितें करूंक ना कितें दिवंक ना बाबा भयणी सोम्यान मुजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या जिविताचेर म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणींचेर कोणा पासून हांवें मागलां तांचेर हर एकल्याचेर ही गल्ली आशिर्वादा बाबा भयणीनो एक न्हय दोन न्हय 100 न्हय हजारांच्या हजारांनी बाबा भयणीनो मेजूंक तांकानातली तितली आशिर्वादां ह्या सोम्यान आमचेर घाल्यांत कितलेशा कश्टांनी ह्या सोम्यान आमकां राखलां कितलेशा कठीण परिस्थितींनी आमी असहायक जाल्ल्या वेळार आमचो हात धरून ह्या सोम्यान आमकां सांबाळला कितलेशा संदर्भांनी आमी गंती बेजारांत आसल्या वेळार त्या सोम्यान आमकां धैर्य दिवन बुजयलां कितलीशी पोटी निराशी जाल्ल्या आमकां भरवसो दिला कितलीशी पोटी पिडेस्त जाल्ल्या वेळार ताणें आमकां भलायकी दिल्या कितलेशे पोटी आमी अस्कस जाल्ल्या वेळार ताणें आमकां बळ दिलां कितलेशे पोटी आमी एकसुरी जाल्ल्या वेळार ताणें आमचे सांगता रावून आमकां तो सांगात दिला
कितलेशे फावटी सगळ्यांनी सोंड घाल्ल्या वेळार एक इश्ट जावन आमचे सांगात रावला बाबा भयणीनो हे सगळ्यांनी हाडल्यार सोम्यान आमचेर गेल्ली आशिर्वादां मेजोंको तांकां नातली तितली अब्रामाक म्हळें अब्राहम एगडी बोर आकाशाक पळय आनी ती नेकेत्रां तूं मेज अब्राहमाक नेकेत्रां मेजूंक जालें ना कित्याक ती मेजूंक तांकां नातली तितली भावा भयणी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवान दिल्ली आशिर्वादां आमी लेख केली तर मेजूंक तांकां नातली तितली अब्राहमा बरी आमी मेजूंक शकचे ना साध्य ना आमकां तितली आशिर्वादां देवान आमचेर घालांत तितलें बरेंपण त्या देवान आमकां केलां तितलो मोग ताणें आमचेर वतला तितलें सांगातपण ताणें आमकां दिलां केदें व्हरतें संतोशाची गजाली बाबा भयणीनो असल्या देवान आमचेर घाल्ल्या आशिर्वादां खातीर एक न्ही दोन न्ही हजारांच्या हजार आशिर्वादां आमचेर उतुरल्या खातीर आमी सकड एक घडी भर आतां त्या देवाक आमी अर्गां दिवया तुमची जाप अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या देवा तुजे सारको रोसोनो म्हज्या जिविताचे आशिर्वाद दिल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या देवा म्हाका जल्म दिवन म्हाका व्हड करन म्हाका मोग दिल्ल्या आवय बापायक आशिर्वाद जावन दिल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा संतोशाचें समाधानाचें माया मोगाचें कुटाम आशिर्वाद जावन दिल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा एक पवित्र सभा म्हणलें अपूर्बायेचें दैवीक कुटाम दिल्ल्या मोगाळ देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा म्हज्या जिवितांत तुजी वळख दिवन तुजो मोगाचो अनुभव दिवन जिविताक मार्गदर्शन दिवचें आत्मीक वडिलां म्हाका आशिर्वाद जावन दिल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा म्हज्या जिवितांत सुखांत दुखांत कश्टांत खंतींत बेजारायेंत सांगात दिवचें एक बरें सेसमार आशिर्वाद जावन दिल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा तुजें दैवीक हाजीरपण आनी तुजो दैवीक मोग अनुभव करूंक तशी एक बरें पिरगस कुटाम म्हाका आशिर्वाद जावन दिल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा म्हज्या बेसाच्या जिवनांत तुजो पवित्र मोग भोगोंक एक बरो सांगाती जिणे सांगाती वा जिणे सांगातीन दिल्ल्या आशिर्वाद जावन दिल्ल्या मोगाळ देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा कुटुंबांत आशिल्लीं भुरगीं बाळां आमकां दिवन आशिर्वादीत केल्ल्या मोगाळ देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा दिसपरतो ग्रास जोडूंक एक बरें काम वा एक वृत्ती म्हाका आशिर्वाद जावन दिल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा आमच्या वंक्तीचेर आमच्या कृशेचेर आमच्या व्यापार वहिवाटाचेर जाग्याचेर घराचेर दाराळ आशिर्वादां उतुरल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा 7 सक्रामेतां मारिपांत आमचें क्रिस्ती जिवीत दाराळ कृपेन भरून आशिर्वादीत केल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा हांव सुकून पडल्या वेळार म्हजी सर पातकां धुवन काडन म्हाका बक्षणाचो आशिर्वाद दिल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा आमच्या घरांत कुटुंबांत कश्ट विघ्नां अनवरां येता आसतना आमकां शिक्षणाचें या आमकां रक्षणाचें आशिर्वाद दिल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा आमकां पिडा आशिर्वाद येतना बऱ्या भलायकेचें आशिर्वाद दिल्ल्या देवा अर्गां आनी होगलाप तुका देवा खंत बेजारांत एक सुरपणांत आसतना आमकां
आपल्या इष्ट मंत्रांद्वारे आशीर्वाद दिल्या देवा अर्गाने वगळाप तुका देवा विविध देणी तालंतां इत्यादी दिवन म्हणजे जिवीत आशीर्वादीत केल्ल्या म्हज्या देवा अर्गाने वगळाप तुका देवा बऱ्या वायटाची समजुनी जोडून जिवितांत सारखे निर्धार या जाण करचे तसली जाणवायचे आशीर्वाद दिल्ल्या देवा अर्गाने वगळाप तुका देवा हर एक दिसांनी ह्या दिसांनी आयतारा हप्त्यामध्ये या आराधनांत भाग घेवन या आराधना मारी पात सक्रामेंतल्या तुजे तावन मिलेक मीत नातल्ली दराळ आशीर्वाद जोडोंक फावो केल्ल्या देवा अर्गाने वगळाप तुका देवा वय बाबा भयणीनो आशीर्वादांची वयर आशीर्वादां कितली आमी देवाक उपकार भावडले रे पावचे ना एकडे पोर आमी उडास करया हरेकली आमच्या जिवितांत कितें दुखाचें घडलां कितें बेजाराचें घडलां कितें मेळोंक ना तें आमी चिंतचें नाका कितें मेळ्ळां देवान कितें संतोश दिला देवान कितें बरें दिलां हें उडास करया आनी इतल्या आशिर्वादांनी भरिल्ल्या देवाक आतां आमी गिताद्वारे हरसिया आनी ताका नांव वाडया आनी ताचें बरेंपण आमी वाखणया देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो सोडवून दिल्ली इस्रायेला आमकां दिता पातकी मनशां स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखणुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखणुया धन्या देवा देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो रसुल्लो देव आमकां पोसता पोसचो देव आमकां राखता स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखणुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वेस्परा वाखणुया धन्या देवा देव अब्रामाचो देव इसाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो Alleluia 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 Hallelujah, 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 hallelujah. देवाची उतर बाबा भयणीनो आतां आमी आयकोवया उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 12 वाक्य 1 तावन 3
सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें, तुज्या देशांतलो, तुज्या दायजा गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर, आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वस. हांव तुजे तावन व्हडयेक पर्जा उपजयतलो आनी तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर आमी आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर आमी शिराप घालतलो. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. देवाचें उतर हें. वाकणणी तुका क्रिस्ता. भावा भयणीनो, एक ल्हानसो नियाळ ह्या देवाच्या उतराचेर आमी आतां करया. आमच्या घरांनी एक अपुरबायची रिवाज आसा. सकाळीं उठून घरांनी सकाळींचे मागणें आसा. हांव चिंता आतांच्या काळार आसा की ना गी गुत्तू ना. थोड्या घरांनी आजुनूय आसा. हांव ल्हानतावन वर्धतम सेमिनरी येतामशेर म्हाका उडास आसा. उपरांत आतांय आमच्या घरांत ती रिवाज आसा. सकाळीं उठून बहिरेच्या आदीं मागणें करचें. मागणें करून जाल्या उपरांत बेसांव मागचें आनी सांजेर तेर्स जाल्या उपरांत आमी परत्यान बेसांव मागचें. काजाराक व्हंकल न्हवरो भायर सरता आसतना पयलें बेसांव दिवची रिवाज आसा. रोसाच्या पयलें बेसांव दितात. काजाराच्या ह्या रसपेरा भायर सरच्या आदीं बेसांव दितात. आवय बापय, मालगडी आनी सकड. जायत्या पिरगदांनी हांव येता आसतना म्हाका खुशी जाता. बेसांव दिया फादर म्हणटात आनी हांव जाप दितां देवाचें बेसांव. आतांच्या काळार इल्लेशें आयलां. गूड मॉर्निंग फादर, गूड इवनिंग फादर. देवाचें बेसांव दिया फादर ना आतां गेलां मस्तू कडेन. भाऊ भयणीनो, अपुरबाची रिवाज बेसांव दिया. बाबा बेसांव दी, पद्राबा बेसांव दी, माय बेसांव दी. कितली अपुरबाय. कित्या खातीर भावा भयणी? बेसांव, ब्लेसिंग. हर एकली आमी आमच्या घराचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वैयक्तीक जिविताचेर, आमच्या जाग्याचेर, आमच्या वहिवाटाचेर, आमच्या हर एका कामाचेर बेसांव आशेत हांव. देवान आमकां बेसांव दिचे. देवाच्या बेसांवा मिने भावा भयणीनो कांयच जायना. हर एक नवें घर बांदून ते आमी प्रवेश जातना देवाचें आशिर्वाद त्या घराचेर मागता हांव. कित्याक तें देवान आशिर्वादीत केलें तर थंयसर सगळें बरें जाता. आनी हाका मूळ खंय तावन येता. आयचें देवाचें उतर आमी पळयता. देव अब्राहमाक आपयता. अब्राहम, भायर सर. तूं हांगासर तुज्या गांवांत आसाय, तुज्या दायजा गोत्रा मदें आसाय, तुज्या कुटुंबाच्या मदें आसाय आनी तूं हांगासर तावन भायर सर. कित्याक हांव तुका फलाण्या देशाक थंय वच म्हूण सांगता. थंय वच. आनी कसलो हो गांव? हो गांव तुका आनी तुज्या संततीक हांव दितलो आनी थंयसर दुदान निमोन वर्सो गांव. त्या गांवाक तुवें वच जाय आनी हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. आय विल ब्लेस यू. भावा भयणीनो, बेसांव देवा हातावन येवचें. आमी मनशांनी न्ही.
बेस्ट जावं एक देवाचें देणें, बेस्ट जावं देवाचें हाजीरपण. हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो म्हूण देव अब्रामाक सांगता जाल्यार तसो अर्थ अब्राहम वचूं हर एका घडये म्हजें बेसांव आसता म्हणसर तूं म्हजे सांगता आसाय. हांव तुजें रक्षण करतलो, हांव तुजें काम फळादी करतलो, हांव तुजे वाटेर तुका रक्षण दितलो, सांगात दितलो, हांव तुजे सवें आसतलो, हांव तुजे खातीर झुजतलो, तुजे खातीर वावर करतलो. तें बेसांव बाबा भयणीनो. देखून आमकां बेसांवाची गरज. देवाचें बेसांव जर तर आसा आमी केल्लें सकट सफळ जाता. त्या देखून देव अब्राहमाक सांगता, अब्राहम वचूं, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. आनी आमी जाणाव अब्राहमाच्या जिवितांत खंयच्या घडये देवान ताका विसलो आनी वच म्हळें अब्राहम गेलो भावार्थान. ते फाटीं पळोवन ना ताणें चिंतून बसोंक ना. देवाच्या उतरा प्रमाणे आपोवण्या प्रमाणे तो उठलो आनी चल्लो भावार्थान. कित्याक खंय कितें त्या गांवांत कितें आसा, रक्षण आसा गी, कशें वेचें, दुस्मना विरोध कशें झुजचें, त्या जाग तो आमकां जागो मेळात गी, कशें देवाचेर पातयेवन काळोखान केल्ले बरी. पण भावार्थान गेलो, फात येलो देवाचेर, विश्वासलो, धैर्य केलें, देवाचेर द्रढ बावर दवरून तो गेलो. पाडदलें गी ताका, सांपडलो गी, सलवलो गी, कश्टलो गी. कितें सांगता आमकां पवित्र पुस्तक? देवान अब्राहमाक आशिर्वादीत केलो. देवान अब्राहमाक आशिर्वादीत केलो. बाबा भयणी, अब्राहमाक भुरग्याचें देणें नातिल्लें आनी देवान अब्राहमाक भुरग्याचें देणें दिलें, आशिर्वाद केलो. हें दावराचो आशिर्वाद. ते देखून बाबा भयणीनो, आज हें देवाचें उतरां 3 संगती आमी उडास दवरया. पयलें, देवान अब्राहमाक आपयलो. आशिर्वाद जोडी जायतर बाबा भयणीनो, पयल्या सुवातेर आमी देवाचे जायचे. एकलो मनीस तुका कांय दिता, तुवें कितें गरजेय? तुका दिल्लें काण घेवंक तुजो हात तुवें वड्डायचें, नाजाल्यार कशें तुवें काण घेवचें? तूं जर तर एकलो तुका दिता, तूं काण घेना तर सकला पडटा. आनी त्या देखून देवान अब्राहमाक आपयलें. त्या आपोवण्यांत अब्राहमान पाळो दिलो. ताणें जायत म्हणलें, तो उठलो आनी गेलो. बाबा भयणीनो, पयले सुवातेर आमी हे उडास दवरूंक जाय. देवाचें आपोवणें येता आसतना, देवान आमकां आशिर्वाद घालून येवजण करतना देवाचो आशिर्वाद मेळना जायतर देवाच्या कुशेक प्रमाणे आमी ताका आमकांच समर्पण दिजें, हें गरजेचें मेळट. देखून अब्राहम देवाच्या उतराक बायसर तो गेलो. त्या खातीर ताणें जायतें सांडलें. ताजें आदलें जिवीत ताणें सांडलें. तातली आदली जिविताची रीत वा संस्कृती ताणें सोडली. ताणें पातयेवचे देव आसले त्या देवान तो भावार्थ सोडलो. आनी ताणें जें आदलें चिंताप सोडलें, आपलें कुटाम ताणें सोडलें, आपलें उणेपणां कित्याक तेंय सोडलें. देवा खातीर ताणें निर्धार केलो. बाबा भयणीनो, आज हें आमकां हें पयलें मेळट. देवाची आशिर्वादां म्हजेर, म्हज्या कुटुंबाचेर, म्हज्या घरांत, म्हज्या जाग्याचेर, म्हज्या क्रशेचेर, म्हज्या वावटीचेर पडत जाय जाल्यार बाबा भयणीनो, पयलें हांवें देवाच्या कुशेक घाल जायचें. देवाक म्हाका समर्पण दिजें. म्हजी खुशी करतना देवाचें बेसांव पडना. म्हजी जिविताची रीत हांव बदलिना जाल्यार म्हज्यात हट्टान आनी गर्वान जियेत, म्हाका जाय जाल्ले बरें जियेत, म्हज्यात वाटेन चलता म्हळ्यार देवाचें बेसांव म्हाका मेळना. कित्याक देवाचें बेसांव काण घेवंक हांव म्हजे हात ओड्डायना. जर तर म्हज्या जिवितान, म्हज्या आदल्या पातकी जिवितांनी की तातूंत तूं बुडोवन रावता, म्हज्याच रितीन हांव चलतां आनी कितें म्हजी आस्त, म्हजे पयशे, आनी म्हजे बदीक म्हणून हांव ताका वेंगून रावतां, लबदोणीक हांव बली जाता, म्हजें तें देवाचें आशिर्वाद पडना. उठ आनी वच. भाव भयणीनो, आमी हाचे तोन उठ जाय.
भायर येजय वायटांतले भायर येचे लपतोंतले भायर येचे सवयांतले भायर येचे आशेंतले भायर येचे स्वार्थांतले भायर येचे रागांतले भायर येचे खोटेपणांतले भायर येचे आमी कितें करचे करण्यांतले भायर येचे त्या जाणां मात्र आमकां फळ मेळटा देवाचे आशिर्वाद मेळटा जर मडकेक दापून दामणेन दोन उदक घाला मडक्यान पडटा ना भायर पडटा मडकेन पडायचे जाल्यार मडकेचे दामणे काडीचे दांपणे काडले जाल्यार मात्र बाबा भयणी काळजाचे दांपणे आमी उक्तें करी जाय देवाचे आशिर्वाद मेळचे जाल्यार अब्रामान आपल्या काळजाचे दांपणे तें भायर उक्तें गेलें दार उक्तें गेलें आनी देवान ताका आशिर्वादांनी भरलो हें पयलें मेळट आनी दुसरें देवान ताजेर आशिर्वाद घालो देवान ताजेर आशिर्वाद घालो पळया देवान ताका मोस केलो गी अब्रामान चिंतलें पोट जालें गी अब्राम काडल्या मेटां सुकून पडलो गी ना तो सुकून पडोंक ना कितें देवान बसवणी केली ताची ती जारी केली देवान कितें बसयलें तें ताका दिलें ताणें कितें भावार्थां सत मानलें तें जारी जालें फळ दिलो हें भावार्थ सफळ देवान ताका आशिर्वाद दिलो अब्राहम म्हणालो देवा तुवें म्हाका इतलें दिलाय पयशे दिले इतलें म्हाका ग्रेस्तकाय दिले इतलें म्हाका सकट दिलाय तुवें पूण एक रामचे लागीं हांव करगता कितें म्हाका भुरगीं नात देवान अब्राहमाक कितें दिसपल्या अब्राहम भायर वयर पळय आकाशाची तारा मेज ना सुम्या कशी मेजची हांवें नखेत्रां कशी मेजची अब्राहमागे दर्याच्या देगेक पळय ती रेंव पळय ती रेंव मेज कशें मेजचें दर्या ही रेंव कशी मेजची मेजूंक तांकां अब्राहम जर तर ह्या म्हाकासाची नेकेत्रां तुका मेजूंक जायनात जर तर ह्या रेंवेची खण तुका मेजूंक जायनात उडास्तवर हांव तुजेर घालतलो आशिर्वाद तुजी संतत मेजूंक जायना तितली जातली प्रेज द लॉर्ड कितले अपुरबाय मेजूंक तांकां नातली तितली जातली आनी देवान ताजेर आशिर्वाद घालो भाव भयणीनो देवाक अब्राहमाक इसाक म्हणलो पूत जल्मलो आनी इसाकाक ताचे संतत देवान वाडयली इस्रायल परजा एक बळादीक संतत जाली देवान ताचेर आशिर्वाद घालो बाबा भयणीनो अब्राहमाक घडलें आमच्या जिवितान घडटा देव आमचेर आशिर्वाद घालता देव आमकां कांय म्हणें करिना आमी मेठाची भाव भयणीनो देवाचेर सत्मान तावन जाल्यार देवाचेर पती तावन जाल्यार देवाचेर अखंड पावता जाल्यार आमी पटवना देव पट मारिना देव आपल्या बसवणे सुकोवन पडना देव कितें बसयलें तें पंथाक पायता आमी मनशां आमी सुकोवन पडटा आमच्या बसवणे सुकोवन पडटा एक न्ही 10 न्ही 100 फावटी आमी बसयता 100 फावटी आमी सुकोवन पडटा पूण आमचो देव आमी सुकोवन पडल्यार आपल्या बसवणेन तो सुकोवन पडना कितें आमकां दिवचें आमी भाव भयणीनो तिरस्कार केलें जाल्यार आमचो देव सोदून येवन दिता आमकां तसलो मोग आमच्या देवाचो देवान थंयसराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्या सुताक ताणें आमचे खातीर दिलो आमकां बचाव करच्या खातीर हे देव अशें हें बेसांव भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ह्या उंड्या रुपार आसता तो त्या बापान आमकां दिल्लें बेसांव हें मनशाच्या मदें जिवन आज मनशा ती सर बरेंपण करना जेजू बापाचें बेसांव आमकां जालो आनी आज भाव भयणीनो ह्या बेसांवांनी आमी भरल्या उडास्तवरी आमी देवान आमकां आशिर्वादीत केलां तिसरें भाव भयणीनो आमकां पळयता आमी अब्राहमाक आशिर्वाद जालो देवान अब्राहमा म्हळ्यार तूं जातलो आशिर्वाद यू वील बी अ ब्लेसिंग बाबा भयणीनो आशिर्वाद जोडल्यार पावना आमी हेरांक आशिर्वाद जायचे अब्राहम सगळ्या जनांगाक एक आशिर्वाद जालो रोमाकारां बरयल्लें पत्र बाबा भयणीनो आमी पळयता ह्या रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमकां सांत पावलो अपुरबायन सांगता अध्याय 4 आनी
ह्या अध्यायांत तो आमकां सांगता अब्राहमाक नियमशास्त्रा तो कालदलो म्हण न्ही बगार भावार्थ उद्देशीन ताका लाभलेल्या नितीवंतपणा लागून तो भावार्थाचो बापूय जालो. भावार्थाचो बापूय जालो. भावार्थाचो बापूय म्हळ्यार सगळ्या संवसाराक एक आशिर्वाद तो जालो, एक देणें जालो. देखून भावार्थाचेर ओंदोवन आसलेली ही भासावणी देवाचे एक धर्मार्थ देणें जायशें केल्ली म्हणटा देव अब्राहमाकारां बदल्या पत्रांत सांग पावलो. बाबा भयणीनो मुखारसून तो म्हणटा अशें अब्राहमाच्या संततीक म्हणजे नियमशास्त्रा काल जियेतल्या मात न्ही बगार अब्राहमा बरी भावार्थांतल्या हर एकल्या की हेरांकी आदाय पडचे तसली भासावणी आमकां केल्या तर देवाचे आशिर्वाद आमकां सगळ्यांक आसतात. बाबा भयणीनो देखून अब्राहम एक आशिर्वाद जालो तशेंच अब्राहमातय आमकां सगळ्यांक आशिर्वाद मेळ्ळो तर आमच्या भावार्थान आमी हेरांक आशिर्वाद जाता. तर देखून बाबा भयणीनो आमी आशिर्वाद जावया. आमी खंयसर आशिर्वाद जावचे. हर एका कुटुंबांत बाबा भयणीनो आमी आशिर्वाद दयचे. आमच्या कुटुंबांत आमी आशिर्वाद दयचे. हे पोर एकलो म्हाका सांगता फादर आमचे बसत मागा आमच्या घरांत आमच्या बाबाची आवाजता पळयल्यार पिवन येवन हे बा आमकां हेम कोण जालां आमचें घर आमकां एक शिराप उत्तपादर वो. बाबा भयणी एक बापूय शिराप जायत जाल्यार एक आवय शिराप जायत जाल्यार एक भाव शिराप जायत जाल्यार एक भयण शिराप जायत जाल्यार एक बरो एक समाजान तिकलो मनीस शिराप जायत जाल्यार कितें प्रयोजन. तुज्या वायट करण्या वरवीं तूं शिराप जाताय तर तुज्या वायट करण्या वरवीं एका बायलेक तूं एक गोव शिराप जाताय जाल्यार बायलेचीं दुकां काडटाय जाल्यार ह्या गोवाचीं दुकां काडटाय जाल्यार आवय बापूय जावन भुरग्यांक तूं आशिर्वाद जायनाय जाल्यार शिराप जाताय जाल्यार तूं पेल्या कंटाक जशी जाल्यार समाजीन ते कंटाक जशी जाल्यार कितें प्रयोजन. तुज्या भावार्थान कितें बरें करताय. बाबा भयणीनो आमी आशिर्वाद जावया. आमी कंटाक जावचें नाका. आमी शिराप जावचें नाका. आमी हेरांक बरो जावचें नाका. आमी हेरांक जड जावचें नाका. आमी हेरां विराराय जावचें नाका. आमच्या घरांत आमी समाधानाक आड जावचें नाका. आमी आशिर्वाद जावया. आमी आवय बापूय हांगासर ह्या आराधनांत भाग घेतात. आवय बापूयानो कुटुंबाक आशिर्वाद जाया. भुरग्यांक आशिर्वाद जाया. भुरग्यांक तुमकां दिला देवान तुमचें कुटुंब वय करच्या खातीर आनी ह्या कुटुंबाक आशिर्वाद जाया. हिराराय दिनाकात कुटुंबांत. भुरग्यानो आवय बापूयांक आशिर्वाद जाया. खंयच्या आवय बापूयनी म्हणचें नाका म्हाका एक देवान भूत दिलो. भूत न्ही भूत हा सैतान नाका. आमच्या आवय बापायनी तशें म्हणचें नाका. म्हाका एक सैतान दूद दिला हे देवा कितें उसळटा. एक सून दिला हे देवा. भाऊ भयणीनो असल्यो सुनो जावच्यो नाका. असल्यो दुवस जावच्यो नाका. असले पूत जावचे नाका. आमी आशिर्वाद जावया. आमच्या घरांत आमी आशिर्वाद जावया. पती पतीन एकामेकाक आशिर्वाद जावया. मोग करूंक दिल्ले सांगातीत आमी. आनी अशें म्हणटाना पतीन कंटाक जावचें नाका. आशिर्वाद जावया. ह्या पतीन घोवाक आशिर्वाद जावं दी. भाव भयणीनो आमी समाजींत एकामेका आशिर्वाद जावया. आजकाल समाजींत आसात कितले जण कंटाक जातात. कोणाकोणाचें जिवीत पाड करतात. उलोवच्यो वायट खबरो अनीत अन्याय भ्रश्टाचार हाचे मारीपात समाजीन अन्याय करतात. हेरांक कंटाक जातात. शिराप समाजीक हेरांचें दूख तांच्या माथ्यार बेसता. कोणाकोणाचें दूख काडचें. कोणाकोणाची वीज ओवळी करची. कोणाकोणा अन्याय करचो. कोणाकोणाचें लुटचें. कोणाकोणाचे पयशे भितर घालचे. कोणाकोणाचे वायट गांठावन घालचे आनी लढाय करून घालची. कोणाकोणाची कुटुंबां भाट करची. असलें भाव भयणीनो आमी आशिर्वाद न्ही शिराप. आशिर्वाद जावया. देवाचो आशिर्वाद जावया. आनी आमचें जिवीत अब्राहमा बरी जावं दी. आमी देवाच्या आशिर्वादान जावन ह्या संवसारांत देवाच्या कृपेची आमी खंडीत जावन हातेरान जावया. हे करपाक आमी पवित्र साक्रमेंतांतल्या जेजू कडेन आतां मागया. भाव भयणीनो हे घडीभर आमकां आज आमी समर्पया. आमचें कुटुंब आमच्या सर्व भावा भयणींक गरजेवंतांक आमी समर्पया. पयल्या सुवातेर बाबा भयणीनो ह्या वेळार आमी मागया
आमच्या कुटुंबा खातीर खंयच्या घरांत क्रिस्तांव कुटुंबांनी आवय संतोश ना, आवय बापय या भाव भुरगीं एकामेका नाच समाधान जियेतात. खंयच्या कुटुंबांनी पती वा पतीन एकामेकाक भावा भयणींनो ती शिराप जाल्यांत समाधान फाट जाता, कुटाम फाट जाता, देवाचो आशिर्वाद ना, घरांत मागणें ना, भावार्थ ना, भक्त ना, देवाक जागो ना आनी त्या देखून देवाचो आशिर्वाद ना. आशिर्वाद येवचे देवातावन, पूण त्या देवाक ते घरांत जागो दिनातली कुटुंबां आमचे मदें कितलीं आसात. कितलींशीं जाणां खऱ्या भावार्थांतून भायर येतात, कितलींशीं जाणां पवित्रतेचे एकवटांतून भायर येतात. कितलींश्या कुटुंबांनी एकामेका भाव भयणी जाग्या खातीर लढाई करतात. कितलेशे कुटुंबांनी आवय बापायक भुरगीं भायर घालतात, ख्यार करिनात. भावा भयणीनो असलीं कुटुंबां दुखाची कोंडां जाल्यांत. देवाचो आशिर्वाद असल्या कुटुंबाचेर मागया. हर एक कुटुंब आमचे देवाक समर्पण दिवया आनी त्या कुटुंबांचेर देवाची काकूळट आमी मागून घेवया. समर्पिता जेजू आमची कुटुंबां तुका घे सोमिया, घे तूं आमकां कुटुंबां आमची समर्पिता तुका. घे सोमिया, घे तूं आमकां कुटुंबां आमची समर्पिता तुका. पवित्र सभे खातीर मागया बाबा भयणीनो. पवित्र सभा देवाच्या आशिर्वाद सोगुरतो. पूण आज दैत्य बडी पवित्र सभेंत आज आमी पळयता कितलीशी घुसपड. आज कितलो लोक पवित्र सभेंतल्यान भायर वेता. पवित्र सभेंत दैत्य बडी थरबेत. पवित्र सभेंत आमी याजक धार्मिकां लायक आमी सांगता मेळून एक कुटुंब जावन जिवच्या बदलाक कितलेशे कडेन लायक आनी धार्मिकां मदें सगळें लढाई. कितलेशे कडेन धार्मिकां मदें लढाई. कितलेशे बोटी थोड्यो बोटी एकामेक तार्कीक रितीन याजकां मदें या अधिकारी मदें वडिलां मदें बाबा भयणीनो असले भिन्न अभिप्राय उपजाल्ल्या वेळार पवित्र सभा अस्कस जाता. आमी सकळ क्रिस्ताची कूड जावन आसा. आमी पवित्र सभा जावन एक वाडो एक पिरगस आमी जावन आसा. पूण त्या वाड्यांत पिरगजेंत वांटे पांटे जाता आसतना थंयसर खंय आता जेजू क्रिस्ताचें हाजेरपण. बाबा भयणीनो आमी मागया जेजू कडेन सोम्यान जेजू बाबार्थ दाखाली आज आशिर्वाद असो गुर्तो जावनाची पवित्र सभा तुज्या पवित्र कृपेन सांबाळ सोम्या. आमच्या पाप साहेबा खातीर मागता तसो आमकां एक बरो पाप साहेब दिलाय. ताचे बावार्थ आमकां मस्त धैर्य दिता. त्या बावार्थान आमी जिवंक आमकां बळ दी. आमकां सगळ्यांक याजकांक बेस्पांक धार्मिकांक आमकां समर्पीत जिविताच्या वाटेन चलोवंक आमकां बळ दी सोम्या. तुज्या पवित्र आशिर्वादाचे गुर्त केले. एक बेस्पो एक याजक देवाचो आशिर्वाद दिता. केदें व्हरतें भाग सोम्या. हर एका याजकान हर एका बिस्मान हर एका धार्मिकांनी सोम्या तांच्या समर्पीत जिवितान सोम्या आशिर्वाद दयशें कर. आमचे ती अस्कोत खंय आसा दैत्यपटी याजकां ती धार्मिकां ती आमी उणेपणाची जावन आसा सोम्या. या उणेपणांत आमकां तुजी कृपा गरज सोम्या. तुवें आमकां सांबाळी दय. हर एका याजका तुज्या पवित्र कृपेन सांबाळ. आमकां पाप सेबान तो उलो दिला. हर एका याजकाक आनी धार्मिकांक आमी सगळ्यांनी तशेंच सर बिस्पांनी बरे गवळी जावन तुमचो आशिर्वाद लोकांक दिवचे खातीर एक भाग्यवंत आनी भावार्थाची जिणी जिवंक सोम्या हें बळ आमकां दी. सगळ्या पवित्र सभेक सर्व बिस्पांक सर्व याजकांक सर धार्मिकांक सोम्या आमी तुका समर्पीत तांचे खातीर मागता. जेजू तांकां तांच्या मारी पात तुजो आशिर्वाद आमकां वाळोवन दी. तांच्या मारी पाती दैवी कृपा तूं आमकां लाभय. तांचें जिवीत भाग्यवंतपणाचें कर. तांचे अस्कतांचे जैत तोरूंक बळ दी. खंय तर खंय याजक आनी धार्मिकां आमी सुकोन पडटा. आमच्या भावार्थान चड घट जावन तुजे ते पाटी येवंक
तुझ्या दैवी हाजीरपणान आमी ह्या सकनी आनी धार्मिकानी आनी बेजबानी आमकां जीव जेजू आमकां पवित्र सभेक बोळ दी म्हण जेजू मागता आनी समर्पित हांव समर्पिता जेजू आमची पवित्र सभा घे सोमिया घे तो आमकां पवित्र सभा दिता तुका घे सोमिया घे तो आमकां पवित्र सभा समर्पित तुका सोम्यान जेजू सर्व शिक्षकांक आमी समर्पित हांव भुरग्यांक सोम्या ह्या संवसारांत देवाचें आशिर्वाद जावन शिक्षकांक तुवें दिलाय सगळ्या संवसारान आनी प्रत्येक तरान कथोलीक पवित्र सभेंत शिक्षण दिवच्या तशेंच क्रिस्तांव शिक्षण दिवच्या सर्व शिक्षकांक प्रत्येक रितीन तुका समर्पित हांव जेजू तुजें दैवीक हाजीरपण आपल्या जिणेंत तांणी जाणान जावन कोणेंच संवसारांत देव तुजें तो पयस वचनासतना भुरग्यांक बरो फुडार बरें शिक्षण दिवन हर एका शिक्षकांनी तांच्या हाताकारांतल्या हर एका भुरग्याक आशिर्वाद जायशें कर सोम्या त्या शिक्षका मारी पात तांणी दूख बगीन आसतना शिक्षका बरी पात वचून तुजो दैवीक मोग बघून तुजी जणवाय बघून सता नितीची मौल्या बरें शिक्षण मेळाशें कर सोम्या मौल्या बरें शिक्षण आमच्या शिक्षकांत मेळाशें कर सोम्या राख आमच्या शिक्षकांक ह्या दिसांनी दैत्य शिक्षकांक कश्टार आसा सोम्या विशेष रितीन आजकाल कोरोना पिडे वरवीं आमची शिक्षकां मस्त कश्टांक सांपडल्यांत तांकां जेजू पावो तो सांबाळ मेळना ह्या दिसांनी भुरग्यांक फीस दिवंक दायनांतले उरवीं कितलेशा इस्कॉलांनी सांबाळ दिवंक पयशे नात कितलींशीं शिक्षकां आज कुटुंबान कश्टाता सोम्या आर्थीक रितीन असल्या शिक्षकांक सांबाळ तांकां आर्थीक गदान आशिर्वाद दी सोम्या तशेंच तांणी तांच्या नैतीक जिवितांत आशिर्वाद दी तांणी एक बरें नैतीक शिक्षण दिवन सगळ्या बरो संवसार रुपीत करचे तसलें शिक्षण दिवची बरी शिक्षकां आमकां फावो कर जेजू आमी तांकां तुका समर्पित हांव आनी मागता हांव समर्पित जेजू सर शिक्षकां तुका घे सोम्या घेन तूं ताका समर्पित सर शिक्षकांक तुका घे सोम्या घे तूं ताका समर्पित सर शिक्षकांक तुका सोम्या आमच्या भारताच्या राजकीय वेवस्थेक तुका समर्पण दिता सोम्या जेजू आमकां अधिकार चलोवचे तसले आमचे प्रतिनिधी तुवें दिले आमचो प्रायम मिनिस्टर आमचो अध्यक्ष आमचे MLA आमचे संसद आमचे मिनिस्टर आनी आमचे अधिकारी वर्गाचे सोम्या सर दिले आडळतें चलोवंक पूण सोम्या आडळतें चलयतलेनी तुजें आशिर्वाद जायचें आशिल्लें पूण आज तें विसरून सोम्या स्वार्थाक बोलोवन पयशे करची आशा आपणाचो स्वार्थ करची आशा आपल्या कुटुंबाक वयर हाडची आशा आपल्या खातीर आनी असल्या भ्रश्टाचारान संपडून आज सगळ्या संसदेच्या आमच्या भारत देशाक दैत्य राजकारणी जेजू ते आशिर्वाद जावच्या बदलाक शिराप जाल्यात बरो जाल्यात सोम्या असल्यांक तुका समर्पित हांव कोण लोकांचें बरेंपण पळयना कोण आपल्या खातीर जियेनात कोण आपलें कर्तव्य ते विसरून आपणा खातीर जियेतात लोकांचे लुकां लुटतात लोकांचे पयशे भितर घालतात आनी लोकांचे टॅक्स आपणा खातीर खर्चितात आनी असल्या रितीन लोकांच्या कश्टांक कारण जातात लोकांच्या दुखाक कारण जातात लोक मार्गार पडोवंक कारण जातात लोकांच्या बेजाराक कारण जातात लोकांच्या निराशेक कारण जाता सोम्या असल्यान तुका समर्पित हांव आशिर्वाद दयशें कर तांकां ताची काळजां मनां बदली सोम्या परिवर्तन कर तांचें आनी तांणी सोम्या तुजे ती फाटी येवन तुजे दैवीक आशिर्वाद जोडेशें आमकां दयशें कर म्हूण तुजे लागीं मागता तांकां आमी समर्पित हांव सोम्या समर्पित जेजू सरधिकारी तुका
घे तू तांकां सर अधिकारी समर्पित तुका घे सोमिया घे तू तांकां सर अधिकारी समर्पित तुका मागया बाबा भयणीनो सगळ्या संवसारात विस्तरिल्ली कोरोना पिडा हाचे वरवीं सगळो संवसार बाबा भयणीना दुखांत आसा असल्या वेळार स्वाम्याचे आशिर्वाद मागया बाबा भयणीनो आब्रामाक बेसांवन दिल्लो तो देव वस्तू आमकां 2000 वर्सां दी देवाच्या आशिर्वादाचो गुर्तो जावन जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येयल्लो पिडेस्तां बरें करीत गेलो सार तरेचे वायट आनी खोटेपण सगळें नाश करीत तो गेलो भुकेल्यांक ताणें खावंक दिलें ताणेल्यांक पिवंक दिलें असलो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे मदें आसा मगला जेजू सगळ्या संवसाराची कोविड पिड्यान कश्ट ज्या लोकांक तुका समर्पित हांव जेजू आज ह्या सगळ्या संवसारात जेजू तुजे आशिर्वादां वाडोवन दी सोम्या तुज्या आशिर्वादांनी ही पिडा संवसारांतली मायाक जावन दी सोम्या ही पिडा नपयस जावन दी कोरोना व्हायरस मोरोन वचून दी सोम्या लोकांक सुटका दी आज लोकांक भिरांत सोम्या खंयची कितलो लोक कश्ट जाता काम उगडावन ह्या पिडे वरवीं लोकांचें जिवन सोम्या तें निसंतान जावन गेलां सोम्या दुकान आसच्या लोकां धैर्य दी ही पिडा आमचे तावन पयस कर पिडे खातीर वावुरतल्या बोळ दी ह्या पिडे विरुद्ध झुजते कोण वोका सोदून करतात तांकां जाणवाय दी ह्या पिडे तावन मारेकार पिडे तावन झुजोंक आमकां सकत दी लोकां थंय जागृती दी ह्या पिडे थंय जबाबदारेन जिवोवंक आमच्या लोकांक सोम्या सकत दी आनी अशें लोकांचेर आशिर्वाद घाल आमच्या भारताच्या सगळ्या संवसाराचेर आशिर्वाद घाल सोम्या आनी ह्या पिडे तावन सुटका दी आशीर्वादित कर जेसू आशीर्वादित कर जेसू ये सोमिया घे तू आमकां आशीर्वाद तुजे दी तू आमकां घे सोमिया घे तू आमकां आशीर्वाद तुजे मुगल बाबा भयणीनो आतां तुमचे बसत आमी मागता आज तुम्ही इतलो लोक या टीव्ही मध्ये पाहत या भक्त आराधनात भाग घेतात तुमचे इरादे तुमची तेसावां हांव हांगासर सोम्या मुखार दवरतां सभार्दनांनी तेसावां म्हाका धाडल्यांत ही तेसावां सोम्या मुखार दवरतां आनी की सभार्दनांत तुमी जाडूंक नात पूण तुमची तेसावां सोम्याक तुमच्या नांवान हांव हांगासर सोम्याक समर्पितां सकड आमी ह्या घडये मागया एका व्यक्तीन आमकां काय बरें काम कॅनडांत काम मेळोवंक मागलां आनी एका स्त्रियेन आपल्या पिडेतावन मानसीक पिडेतावन बरी जावंक प्रत्येक रितीन मागलां आनी तिच्या पती बरो जावंक तांणी मागलां आनी एका व्यक्तीन आपल्या आवयक कोरोना वरवीं कोविडांत आसा ICUंत आसा ती बेगीन बरी जावंच्या पासत मागा म्हूण सांगलां आनी एकल्या चल्यान एका भुरग्याक एका चलयेक भुरग्याचें देणें लाभोवंक सभार तेमतां भुरग्याचें देणें ना एक भुरगें देणें लाभच्या खातीर तांणी मागोवंक विनंती केल्या एकल्याक एका बांदपाचें रेजिस्ट्रेशन बऱ्या तरान जावंक तांणी आमचे बसत मागोवंक सांगलां तांचे बसत मागोवंक सांगलां एक दोगांनी तांकां प्रत्येक तरां बरें काम मेळोवंक प्रत्येक तरेन कोरोना पिडे वेळार काम केलां तांचें बरें काम मेळोवंक दोगांनी मागलां एका स्त्रियेन प्रत्येक रितीन ह्या दिसांनी कोरोना रिपोर्ट नेगेटीव येवंक मागण्या विनंती केल्या पुरुष ह्या पिडेक एडमीट केला आतां क्वॉरंटायनार्सात रिपोर्ट नेगेटीव येवंक विनंती केल्या एकल्या भायल्या गांवांक वचून विजा मेळच्या पासत आनी एकल्या बरो फुडार मेळच्या पासत तांणी विनंती केल्या आनी एकल्यान एक वायट इश्टगात सोडून प्रत्येक तरान बरी जावंक एका प्रत्येक तरान एका चलये लागीं खंय तो इश्टगतीर आसा ह्या इश्टगतींतून भायर येवन ताणें बरें जिवितांत बरो जावंक प्रत्येक तरान विनंती केल्या एकल्याक भुरगीं ताची स्वताच्या वाटेन चलोवंक आनी एकल्या बरी सैरीक मेळोवंक ताणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां एकल्याचो पूत क्वॉरंटायनार आसलो बरो जावच्या खातीर एकल्यान दिल्ले पयशे ताका फाटीं मेळचे खातीर एकल्या भायल्या गांवांत बरें काम मेळचे खातीर एकल्याक एक बरें काम मेळोवंक बेंगलोरांत एक बरें काम मेळचे खातीर
एकल्यान आपल्या आमाल पिवन सोडचे खातीर, एकल्या बरी भलायकी मेळचे खातीर, एकल्या बरी सोयरीक मेळचे खातीर, एकल्याची दूव आवय कश्ट येता आनी ह्या घरांत मस्त इराराई जाता, त्या दुयेन त्या आवयक समाधानान जिवंक सोडच्या पासून ते उती उजवाड मेळच्या खातीर, एकल्याचे एका भयणीचे फ्लॅट बऱ्या तरान आजच ते वेव्हार जावचो आसा, तो बऱ्या तरान जावच्या पासून तिणें मागोवंक सांगला. एका आमच्या भयणीक कॅन्सर पिडे वरवीं कश्ट जाता, त्या कॅन्सर पिडेंतावन ह्या दिसांनी एडमीट जावंक आसा, तिची भलायकी बरी जावन बेगीनच ह्या पिडेंतावन तिका सुटका मेळच्या खातीर. एका भयणीन तिच्या कुटुंबाक बरी भलायकी मागल्या, सगळ्या कुटुंबाक तिका बरी भलायकी मागल्या, तिका देवान आशिर्वाद दिवच्या पासून. एका आमच्या भावाक ब्लड कॅन्सर आसा, परत दुसरे फावटी तो एडमीट जाला, बेगीनच तो बरो जावन ताणें पाटी येवच्या पासून आमी मागया भाव भयणीनो. आजे ह्या सर इराद्या पासून मागतना आज आमकां हें आराधन एका आयतारा करूंक आमकां आमच्या दानींनी मस्तूक आमच्या बऱ्या मनशांनी सहकार दिला. थोड्यांनी आमकां ह्या आराधन चलोवन निरंतर पाद्र कळूंक नजो निरंतर चलोवन वचते म्हणून आमकां व्हरतो आदार दिवन आमकां धैर्य दितात, बळ दितात आनी तांची कुमक दितात. त्या सर्व आमी बऱ्या मनशां दानी पासून विशेष रितीन मागया. मोकळा जेजू ही सर इरादे ते जावं तुजे पत्ती समर्पित हांव जेजू. आज ह्या घडये आमची मागणी स्वीकार कर जेजू. याद सगळीं जेजू त्या सावां तुज्या पांय तडी दवरता जेजू. ह्या त्या सावां सांगता कितल्या जाणांनी आज हांगासर ह्या घडये आराधन मागता जेजू. सगळ्या टीव्ही मुखार सगळ्या संवसारान जेजू कोण ह्या आराधनान भाग घेता परत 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 भाग घेतात जेजू तांचे आशिर्वाद घाल. आशिर्वाद असो देव तो तुवें अब्रामाचेर आशिर्वाद घालय, इस्रायल पंचेर आशिर्वाद घालय, पिडेस्तांचेर आशिर्वाद घालय. जेजूचो आशिर्वाद सैतर पडलो पिडा सुम्या बरी जाली. सगळे जेजू तुजो पवित्र आशिर्वाद सगळ्यांचेर पडोवन दी. ती पवित्र सकत तुजी वाळोवन दी जेजू. रक्ताच्या स्रवाच्या स्त्रियेन तुका आप पडलेल्या वेळ तुजी ती सकत वळम्या वाळल्ली. ही सकत या सर्व बऱ्या म्हणजे मनशांचेर कश्टोच्या मनशांचेर कोण तुजी ते आधार मागता जेजू तांचे तूं वळशी कर म्हण जेजू तुका समर्पित हांव आनी मागता. घे सोमिया आयक सोमिया समर्पित इथे सावा. घे सोमिया आयक सोमिया समर्पित ईसर ते सावा. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन करतो जे तुम्ही जेजू तुका आमी समर्पित हांव सर करतो. सोम्या आशिर्वादाचो देव तूं आज ह्या कडे आशिर्वाद घाल जेजू. सगळ्या हर लम्या घर जेवताचेर पिडेस्तांचेर कश्टांतल्याचेर निराजंतलेर सोम्या जेजूचे पवित्र आशिर्वाद वाडून दी जेजू. तुज्या गुण कचे तकत वाडून दी जेजू. सोम्या तुजो आशिर्वाद पवित्र तुज्या पश्चान वाडून दी. सकड ह्या घडये सोम्या कोण दुखांनी रडतात कधीच बेजार येतात ताची दुखां पूस सोम्या तांची दुखां पूस तांचे कातरचे काय गुण कर. हर एकले कापड जेजूच्या आमलेक रक्तान जेजू अभिषेक कर जेजू. हर एकल्याची पिडा गुण तान तुज्या पवित्रतेन टच लॉर्ड एवरीवन गॉड जीसस let your power flow in everyone but Jesus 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 your power name. सोम्याचा आशीर्वाद मागया भाऊ बहिणीनो. येदा बडा सक्रामेंतलो गीत गाव आमी सक्कड सोम्याचो येदोळचेर आमी राखून रावलो. पवित्र आशीर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर हर एकल्याचेर मागया. ये देवडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्विल्ल्या त्या रूपा बोधला नव्यो रीती आदार्या. सोलवोन वेच्या अस्कत वेच्या वावाडताचे बळ देव्या. जशे बाबा तशेंच तुका उल्हासानी
ये देवाविचे सक्रामेंत काल तुझ्या कष्टाचो बुडा तू आमकां सोडलाय तुझ्या सुटवेने सफळ सदांच आमचे ती आम्ही बुगी सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आम्ही मान करूंक आमकां दयन पावो कर दो जीत आणि रात करताय ससनाच्या ससना आमेन. आशीर्वादित कर जेजू, आशीर्वादित कर जेजू, आशीर्वादित कर जेजू, आमकां आशीर्वादित कर जेजू. मोगाच्या बाबा बहिणीनो भक्तीन आणि भावार्थान तुम्ही या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधनांत भाग घेतले दैवीक ममरत मिडिया तर्फेन आम्ही आराधन चलोवन बेला तुमकां समेस्तांक देवाची आशिर्वादां मागता तुमच्या घरा वचून तुम्ही या तुमच्या घरान तुम्ही जियेतना थंयसर हरएक लाख तुम्ही आशिर्वाद जाया तुमच्या घरांत तुम्ही हरएक लाख एकामेकाक आशिर्वाद जाया तुमच्या समाजान तुम्ही एकामेकाक आशिर्वाद जाया हे आराधन चलोवन व्हरूंक आज आदार दिल्ल्याचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां हे आराधन हरएका आयतरांनी हप्त्या मदें प्रसार करच्या डिवायन व टी व्हीचो मालक मानेस स्टीफन मेंडीस आनी ताचें कुटाम आनी तशेंच मानेस जॉस्विन फेर्नांडीस हांगासर आमकां संगीत दिवचो मानेस सायमन पायस आनी चित्रीकरण करचो सूरज मचादो अपूर्वांनी अल्तार सोबूंचे CSST सिस्टरां सिस्टर सुनीता आनी सिस्टर लिनेट विशेश जावन तांचो आनी आमकां ह्या आराधन चलोवंक आदार दितात आर्थीक रितीन ह्या सर बऱ्या मनाच्या दानीचो सगळ्या चडाव सगळ्यांनी नांव सांगचें नाका म्हणून तांचो सगळ्याचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां देवाचें आशिर्वादां तुमचेर मागता तुमचे पासून आमी मागतले हांव तुमचे तेसांवां आमच्या कार्यक्रमांत येवच्या नंबराक तुमी धाडा तुमच्या तेसांवा पासून आमी मागतले हांव तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं.